तो वाड्यान तांती बरो तो वाडो कुमारवाडा मारवाडो आशिल्लो आनी अख्ख्या वाड्याचेर हे पॉटरीचें काम चलतालें. आयज कितें जालां परिस्थिती? आयज सगळी कोणूच ना आतां खाली उरला आतां एक न्यू जनरेशन हातूंत भितर रावपाक सोदना ह्या बिजनसा भितर. वय मातसो हार्ड जॉब ताका लागून मागीर आतां दुसरो जॉब धरला भायर गेले खुबशे भायर गल्फाक गेले, युकेक गेले. आतां म्हाका दिसना आतां आमची भुरगीं फुडें व्हरप ते भुरगे ट्राय करता आमी शिकोवपाक तांकां पळोवया तांकां बुडकुलो हो बुडकुलो हितून शीत रांदपाचो पेज रांदपाचो आनी एका म्हणटा कुळणे म्हणटा आमी कुळणे थोडे लोक तवली म्हणटा हेल्थ कॉन्शियस जाला ताका लागून लोक आतां हितून रांदूंक सोदता. व्हडले एका तिजल म्हणटा आमी तितून चड करून ते सांबाराची कोडी मांस पीस ताचेर रांदप पडल्या हितून तुका जेवण पिड्यार जायना. हितून 4-5 दीस तुज्यान गरम करून करून दवरता. हितून फेरी आसता आमचे म्हणजे चड करून आमचे मार्केटींग सावथ गोवा. आतां आमी लोटली राय मडगांव तशें कांसावली म्हणजे फेरेक वयता. गव्हर्मेंटाचो ताणें कसलोच आयज पर्यंत हेल्प घेवना आनी तो हें गोंयचें ट्रेडिशन फुडें व्हरता. ताका आमी खरेंच वालोर दिवपाक जाय. पॉटरी इज द ओल्डेस्ट ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन ऑफ गोवा. सगळ्यांत पयलीं आमचे जाणटे लोक तांचे नवे जे प्रोफेशन आशिल्लें तांचें जें काम करताले तातूंत भितर ही पॉटरी मातयेची आयदनां करप हें एक सामकें इम्पॉर्टंट काम आशिल्लें. आतां हळू हळू करून हें ट्रेडिशन सोंपत आयलां. नवी नवी युटेन्सिल्स आयलीं, स्टील आयले, बाकीचे वेगवेगळे एल्युमिनियम आयली आनी मातयेच्या आयदनांचो डिमांड कमी जालो. आतां हांव आसा सुकूर वाडे हांगा आनी ह्या सुकूर वाड्या हो कुमारवाडो म्हणजे हांगा जवळ जवळ 15-20 घरां आशिल्लीं ट्रेडिशनली जे कुमार आशिल्ले आनी प्रत्येक घरांनी मातयेची आयदनां करताले. आमचे बरोबर आसा जॉन पॉल वालीस हो एक असो कुमार आनी अशी ताणें हें ट्रेडिशन आयज पर्यंत कंटिन्यू दवरलां. सो ताजे आमी आतां ह्या वर्कशॉपा भितर आयल्या आनी आमी तांचे कडेन विचारया की आतां ही परिस्थिती कितें आसा एज फार एज पॉटरी इज कन्सर्न. आतां ही अशी तरेची आयदनां आमचे जाणटेले पयलीं शेंकड्यांनी वर्सां पयलीं वापरताले जेवणा खातीर, रांदपा खातीर आनी जेवण जेवपा खातीर. सो अशे तरेची आयदनां हाका कितें म्हणटात जॉन बाब? हेका म्हणटा बुडकुलो. हो बुडकुलो हितून शीत रांदपाचो पेज रांदपाचो नाल्यार उदक गरम पिवपाक उदक गरम करपाचो गरम करपा खातीर. ओके. आनी हेका म्हणटा कुळणे म्हणटा आमी कुळणे थोडे लोक तवली म्हणटा ताका. कुळणे तवलीची सायजी खूब आसता. ह्यो वेगवेगळ्या टायपाची शेपींची आसता. सायज म्हणजे सायजी प्रमाणेसान ती आसता. ही आतां एक 4-5 लोकांची हे धाकटुले एकल्याची सोय. पूण हेच्या परस व्हडली येद्दी आसता ताका व्हडले एका तिजल म्हणटा आमी. तितून आमी चड करून ते सांबाराची कोडी मांस पीस ताचेर रांदप पडल्या आदी ते. आतां लोक आतां हितून हातूंत भितर कितें करताले? हें कित्या खातीर वापरताले? हे कोडी करपाक नुस्त्याची कोडी करपाक, नुस्त्या कोडी, भाजी करपाक, भाजी बाकीचे आयटम्स करपा खातीर हें वापरताले. हय. आनी तेन्ना चुलीचेर रांदताले मागीर लाकडां फायरवूड यूज करून लोक रांदताले. आदी लाकडाचेर रांदताले लोक. आतां गॅसीर रांदता लोक. आतां कितें हा गॅसीर रांदता म्हणजे कितें आतां कुळणे खूब भाशेचे आसता. आतां सारके भाजोना जाल्यार कुळणे तुका रोखडेच फुट्टा गॅसीचेर बी. सो ते टेम्परेचराचेर भाजले जाल्यार तुका कांय जायना ताका. तुका तुमचे ह्यो गोंयान ज्यो करता आनी तुमी जे ट्रेडिशनल जे पॉटर आसा ते जे करता त्यो कोड्यो प्रॉपर भाजिल्यो आसता आनी तांची क्वॉलिटी बरी आसता. आनी आतां भायल्यानय बीन येता अश्यो कोड्यो गोंयच्या भायले आतां खूब जाण भायले हाडटा लोक विकता. पूण लोकांक सारकी खबर ना खंयची तवली बरी कितें पळय ती. की जाणटी आदी कोण पळय जाणा ते आमच्या हेजेरच गमता ताका ते बाबा हे फॉरेन गोंयचे कलरच सांगता ताका. तो लोक आमकां रावता मागीर आमी फेरयेक वयता पळय तेन्ना बाबा हे अमके जाणट्यांक खबर आहा ती खंयच्या हातीन काडपाक जाय ती तांकां खबर आसता ती. ओके. आनी दुसरो कलर व्हायटीश को आसता ती नाका म्हणटा ही म्हणटा भायली कुळणी नाका आमकां. तर ते प्रॉपर भाजपाक जाय ती सारकी तेन्नाच ती ताजी हें उरता. ताका कांय प्रॉब्लेम जायना. लॉंग लायफ येता. बाकीचे गॅसाचेर दवरल्यार कांय प्रॉब्लेम नासता. आतां हाका डिमांड आसा. आतां परत म्हणटालो कितें तरी डिमांड आतां नवो आयला. पयलीं आतां लोक एनवायरमेंट कॉन्शियस जाल्या, हेल्थ कॉन्शियस जाला ताका लागून लोक आतां हितून रांदूंक सोदता. परत वी आर गोईंग बॅक टू अर्दन वेर्स. आनी दुसरें कितें जालां हितून तुका जेवण पिड्यार जायना. हितून 4-5 दीस तुज्यान गरम करून दवरूं येता. पूण दुसऱ्या हितून आनी बाणी हें करपाक जायना. ओके. आतां
स्पेशल सांगचें म्हणल्यार आतां विनाग्रेच्यो वस्तू आसता. सो विनाग्रेच्यो वस्तू एक दीस तूं कुकरान बी सायडशे जाल्यार तो कुकर पिड्या जाता. हितून 15 दीस पासून ते रान आनी गरम करून दिवन ताका कांयच जायना ताका. ओके सगळे एडवांटेज आसा वय. हाका वेगवेगळ्यो. आनी आतां परत डिमांड तुमकां वाडपाक लागला ह्या हाका. वय पूण आतां कितें डिमांड वाडला खबर पूण आमच्या लागीं मॅन पावर ना करपाक. कित्याक दुसरे वस्तू आसता करपाची आसता तितले प्रोडक्शन जायना तितलें जायना. आनी मागीर म्हणून भायले भायल्यांच्यान येता आनी मागीर तांची क्वॉलिटी सारकी नासता आनी मागीर लोकांक दिसता की हाका कितें मिस्टेक आसा प्रॉब्लेम आसा जो आमी थोड्या लोकांक समजना. कित्याक आतां लोक म्हणटा मातीच ती पूण ती मातीच ती म्हणटा लोक आनी ते दिसता कोणान येले सेलीक फुटले समज न्हू ते म्हणटा दुसरो लोक मागीर आत घालपाक भियेता का. बरोबर मागीर तो म्हणटा वायट अनुभव आयलो म्हणटकीर लोक मागीर ते म्हणटा अरे परत आनी नाका हांवें. थोड्या लोकांक ती क्वॉलिटी बा ती गमना नको ते तशें जाता. सो तूं ह्यो वस्तू करता आनी मागीर तूं गांवांक फेरींक वता फेस्ता जात्रा मित्र सगळ्यांक व्हरता. खंय वता सर्टन फेरी आसता आमचे म्हणजे चड करून आमचे मार्केटींग सावथ गोवा साश्टीच्यान. साश्टीकारांनी अजून आमचें ट्रेडिशन सांबाळून दवरलां अशें म्हणपाक जाता. तांकां ट्रेडिशनल वस्तूंची चड लायक आसा. आतां आमी लोटली राय मडगांव तशें कांसावली म्हणजे फेरेक वयता आमी सगळे. आनी थंय तुमकां बरो डिस्कावंट मेळटा. डिस्कावंट बरो कंपेर टू नॉर्थ गोवा तुमकां सावथ गोवा डिस्कावंट बरो मेळटा. सावथ गोवा लोक चड यूज करतात. ओके आनी सो हाजें फ्युचर कितें आतां हाजे फुडें आतां तूं जर आतां म्हणटा आतां तुमी सांगलें आमकां की हांगा हो कुमारवाडो सुकूर कुमारवाडो ह्या कुमारवाड्याचेर 20 घरां कुमाराचें आशिल्लें म्हणटा तूं. प्रत्येक घरांनी हें चलतालें. आख्खो वाड्यान चलली घरां. आख्खो वाडो कुमारवाडो आशिल्लो आनी अख्ख्या वाड्याचेर हें पॉटरीचें काम चलतालें. आयज कितें जाता परिस्थिती आयज सगळी कोणूच ना आतां खाली उरला तो हांव एकच. आनी लोक जाण आतां मिस्टर पॉटर म्हणून सोदीत येता म्हाका. सो तूं एकटोच उरला आतां बाकी सगळ्यांनी सोडलें. कित्याक सोडलें ते खंय गेले? थोडे गल्फान गेले थोडे ह्यो मातसो कितें आहा चड जॉब कास्तीचो जॉब आनी हेका मॅन पावर जाय चड करपाक. हे खूब त्रास पडटा हें करपाक. आमकां हें पळोवपाक इजी दिसता पूण हें करपाक इतली एफर्ट आसता ते भितर. ते फक्त व्हिलाचेर परत केलें म्हणून जालें ना. ताच्या नंतर ते 3 पाटी ताका टॅपिंग करचें पडटा आनी धाडचें पडटा. हे तो करतकीर ताका टॅपिंग करून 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 तो स्ट्रॉंग जाता. आनी ताजे उपरांत मागीर तो भट्टेन घालचो पडटा. आनी आमी आतां पयली म्हणजे भट्टी तो इतलो प्रोसेस सामको इतलो डिफिकल्ट आसता. सो ताजे खातीर न्यू जनरेशन हातूंत भितर रावपाक सोदना ह्या बिजनसा भितर. वय मातसो हार्ड जॉब ताका लागून भुरगे आतां दुसरो जॉब धरला. भायर गेले खुबशे भायर गल्फाक गेले युकेक गेले. तांची मिस्टेक ना भाड्यांची कारण हें हार्ड वर्क करपाचें आतां कोणाची गोंयकारांची तयारी ना. पूण आतां हें कशें उरपाचें ट्रेडिशन मागीर हाजे फुड्यान कोण तुजे फुड्यान हे आतां कोण चलयतलो? नोका हांव ताका सांगूंक जायना कित्याक आतां म्हाका दिसना आतां आमचे भुरगे फुडें व्हरत येते. भुरगे ट्राय करता आमी शिकोवपाक तांकां शिकप पळोवया कितें जाता. कारण फायनली कितें आसता तें एक लुक्रेटीव जावपाक जाय न्ही. खंयचो बिजनस आसा ताका तुका रिटर्न्सूय तशें येवपाक जाय आनी मातशें मॅकानायजेशन करून आनी कितें करून ताका आमकां हें करचें पडटलें. नवी जनरेशनान ताका कांय हें करपाक ऑटोमेटेड कांय हें करपाक मेळना मॅकनायज करून अशें. मिशिनराची येता मिशिनार जाता आतां पडली बी पूण कितें आहा ती रांदपाक बरी जायना ती ताका तो एम येवना. ती तितून कितें जाता ती आतां कितें रांदलें जाल्यार ते मिशिनाची दाट आसता मागीर ते सुकता आनी मागीर ते दाट जाता कोडी बी. तितून थंय जायना ती क्वॉलिटी तुका मेळना. ज्या त्या पद्दतीन ताका टेस्ट जाय ताका हें आसा. हाका एक वेगळीच टेस्ट जाता न्ही. मातयेच्या आयदनान जेवपाची टेस्ट वेगळी आसता. काही अशी परिस्थिती आसा की हाका डिमांड आसा. लोक घेवपाक तयार आसा आयदनां घेवपाक तयार आसा. आतां लोक हळू हळू करून परत बॅक टू अर्दन वेलांकडी येवपाक लागल्या. मातयेच्या आयदनां लोक वापरपाक सुरू करपाक लागले आतां हळू हळू करून. आतांच आमी पळयलें की यंग भुरगीं येता त्या आयदनां व्हरपा खातीर येवन गेलीं हांगा. पूण तांचे कडेन सद्याक वस्तू ना विकपा आनी करपा खातीर तांकां प्रोडक्शन जितलें जावपाक जाय तितलें प्रोडक्शन जायना कारण मॅनपावर कमी आसा. सो ह्यो अशी परिस्थिती आसा ह्या गोंयच्या ओल्डेस्ट ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनाची जी पॉटरी. आनी आयज आमचो जॉन पॉल बाब हें कशें तरी सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न करता. तो खरो नीज गोंयकार. वी हॅव टू सॅल्यूट हीम फॉर दीस. आनी खरें म्हणजे आमी ताका विचारतालो ताका गव्हर्मेंटाचो ताणें कसलोच आयज पर्यंत तो हेल्प घेवना. आनी तो हें गोंयचें ट्रेडिशन फुडें व्हरता
ताका आमी खरेंच वालोर दिवपाक जाय आनी अशें ट्रेडिशन ताणें फुडें व्हरचें अशें आमी मागया.